May I come in, sir? Yes, please come in. Andrew? ही तुझी कंपनी? Yes. Sit. Just feel comfortable. Interview was at 10 a.m. It's 10:15 now. 15 minutes late झाली तुका. ओय जाणा म्हाका तुजें ऑफिस सोदूंक मातशी वेळ लागलो. आय एम सॉरी. It's okay. Can I have your resume, please? या शुअर. आख्खो दीसभर मोबायलार घरान कितले काम पडलेले आसात शरण तुका दिसना घरान थोडें काम करचें अशें म्हणून. एंड्रू तुका नोकरांनी सोदची पडटली. तुजे घरांतल्यान तुजे मायचें काम करूंक कांय येवंक ना. तुका सांगचें म्हटल्यार हांव म्हज्या बापाच्या घरांत कसलेंच काम करिनासली. एक राणी कशी जियेताली हांव. हें तूं कितें उलयता? कितें उलयता म्हणजे सोंपेंच उलयता. एक उगडास तर ह्या घरांत जें पळय कितें शिजता आनी तुमी दोगांय पोट भरून जेवता तें सगळें म्हज्या बापाच्या कुस्तार. म्हज्या बापान म्हाका दोटीक दुडू दिलेलें म्हणून तुमकां आयज दोगांयकूय पोसता. तूं 6 म्हयने जाले बेकार आसा. शरण मामीच्या वक्तान थोडे दूर जातले. शी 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 ह्या घरांत सुसेग केन्ना मेवतलो म्हणून देव जाणा. अरे एक दादलो जावन बायले लागीं दुडू मागप तुका मातूय लज दिसना. तुका दुडू जाय जाल्यार कामाक वच. शरण तूं बरे भाशेन जाणा म्हज्या कामाचें जावचें आसा आनी एक पाट म्हज्या कामाचें जालें म्हणटच तुजें दुडू हांव तुका फारीक करतलो. त्या पासून तूं भियेनाका. तू बगोन बगोन म्हजे लागीं दुडू मागता तो. तुमी कितें म्हजे लागीं दवरूंक दिलेलें आसा? तूं एक काम कर. पापा लागीं वच आनी ताचेच लागीं दुडू माग. ताकाय पळोवन दी ताचो जावय कसलो बेकार लोळी पळयतो. पापाच्या दुडवांचें चोडी उडो नाका. देवाक वेळ नाका तुजें पाकटें म्हणून. मामीक वखदां कांय दिना तूं. घरांत कसलेंच काम करिना जाल्यार म्हजे लागीं काजार कित्याक जालेलें? वय चूक केली हांवें तुजे लागीं कासार जावन. आतां म्हाका डायवोर्स जाय. तशें केल्यार चड बरें. आनी खरें सांगचें म्हटल्यार तूं घरान आसून म्हाका कसलोच फायदो ना जाल्यार म्हाका तुजी कसली गरज. जोरी तर तुका दिसता डायवोर्स घेवन पापाच्या घरान खुशाल आसतलें जाल्यार येस लेट्स डू इट. जिवितांत आदारून चूक काळजाक दिताय दूख. गिरेस्कायेक बुलोन फुडाराक पिसुताय तुजें सूख. उपरांत रोटाय पिसुल्लो म्हणून जिविताचो रूख. बापायचे दुडू काम सोदताय लाडू जिवीत कोरताय कोडू. चिंतिनाय मात गरज म्हूण अपघात आपल्याकूच कोरताय घात. मोगान राव दुसऱ्यांक पाव जिवीत सांबाळ. पियादार जावूं सार देवाक कोर रोजार. Believe in Him, trust in Him, He is the one. Believe in Him, trust in Him, He is the only one.
म्हाका तुजे लागीं कितें उलोवंक जाय. कितें सांगचें आसा तें बेगीन सांग. तुका ऑलरेडी 15 मिनीट लेट जालेली आसा. आय एम रियली बिझी. हांव जाणा हांवें तुज्या काळजाक जायतें दूख दिलां म्हणून. हांवूच नको, म्हज्या माथ्यार म्हज्या बापाच्या दुडवांचो कोसो देंवचार बसवलो तो. तुजी मामीक हांवें मोग दिवंक ना. तुका हांव रेस्पेद दिवंक विसरली. म्हाका दिसलें तुका सोडून म्हाका सुसेग मेवतलो म्हणून. पूण भोवतेंच जालें. म्हजो पापा हो संवसार सोडून गेलो. उपरांत म्हज्या भावान आनी ताच्या गोरकांनी म्हाका घरांतले भायर घातले. तेन्ना म्हाका समजलें तुका सोडून हांवें बोट चूक केली म्हणून. आतां रडोन कसलो फायदो. शरण, आमचे लागीं चुकी घडटात आनी ते चुकींतल्यान आमी जायतें शिकता. पूण ते चिंतून आतां फायदो ना. आतां तुज्या नव्या घरकाराचे सांगाता तुजें जिवीत सुखान जिये. फाटलें सगळें विसर. यू गॉट अ ब्रायट फ्युचर. हांव खासार जावंक ना. आनी तूं आवय खातर जावं. आमचे डिवोर्स जाल्यार कितलो तेंप जालो आनी तूं आजुनूय काजार जावंक ना. पूण कित्याक? आमचो दोगांयचो डायवोर्स जालो तेन्ना म्हज्या मनान दुसरे पावटी काजार जावपाचें केन्नाच येवंक ना. तूं म्हाका सोडून घेतो. म्हजी मामी चड न्हीद पडली. आनी म्हजी मामी हो संवसार सोडून गेली. I missed you, mommy. I missed you so much. हांव एकसुरो जालो. पूण हांवें धीर सोडूंक ना. धीर निचो गेलो. कितें तरी म्हजें कोत्तलो म्हणून. आनी देवाच्या आदारान ही कंपनी सुरू केली. आनी तिका नांव दिलें AS एंटरप्रायज म्हणून. हांव जाणा म्हजी चुकीक आनी बोगसोणें ना म्हणून. पूण घडटा जाल्यार म्हाका गुन्यांव बोगूस आनी म्हाका तुजे कंपनीक काम दी. म्हजें तुका कामाक दवरूंक घडचें ना. पूण कित्याक? म्हाका कामाची चड गरज आसा. आय रियली नीड ऑफ अ जॉब. आमचो दोगांयचो डायवोर्स जालो तेन्ना हांव खूब निराशी जालो. संवसाराक फुडो करपाची तांक म्हजे भितरली काबार जाल्ली. जिविताचें व्हडें जेन्ना तुफानाक सांपडटा तेन्ना जिविताक हार मानिनासतना फुडो करूंक शिकलो जाल्यार फकत तुका लागून. म्हणजे तुका सादें कामदार म्हणून कशें कामाक धरूंक जाता? आय कॅनॉट. आनी खरें सांगचें म्हटल्यार तुजें आनी म्हजें नांव जोडून एंड्रू आनी शरण एंटरप्रायज म्हणून कंपनी सुरू केली. फकत तुज्या उगडासाक. स्वप्नान पासून चिंतूंक ना तूं म्हाका हे परी परत मेवतलें म्हणून. हांवें म्हज्या बापाच्या दुडवांच्या गोरवान व्हड चूक केली आनीक म्हजो संवसार पिसुडलो. हांव सजमतां म्हजे भाशेन आनी कोणूच चूक करचो ना आनी आपलो संवसार पिड्यार करचो ना म्हणून. शरण, तुका खुशी आसा जाल्यार विल यू मॅरी मी एगेन? एंड्रू, आर यू सिरियस? तुवें म्हाका खरेंच बक्षिलें? देवा काळगा, म्हाका मेवलें म्हणून बोगसोणें. मोगाच्या न्हू, हांव तुमकां बोगसण्या वयर संदेश दिवंक आयलां. आमी आमच्या पेल्याक बोगसप चड गरजेचें. कित्याक जेन्ना आमी आमच्या पेल्याक बोगसणें दिता
तेन्ना देव आमकांय बक्षिता आनी बोगसण्या वरवीं आमकां दैवीक कुडी आत्म्यांची पेखवणी फावो जाता. आमच्या सुमया जेजून कुर्सार आपणाक कुर्सार किळायतल्यांक बोगसणें दिलें. बापा ते नोकळो कितें करतात ते तांकां भोगोस. तर आमी जेजू सारकेलीं बोगसण्यांची भावां भयणां जावंक वावरुया. तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं. तुमकां आमचो वार बरो लागलो जाल्यार आमचें चॅनल सबस्क्रायब करचें आनी असलेच आनीकय व्हिडिओ काडून आमकां उर्बा दिवची. तशेंच कमेंट करून तुमच्या इश्ट मित्रांक शेअर करची. मोग आसूं. तुमकां म्हज्या क्रुवाच्या नांवान हांव देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तुमी आमचें हें धाकटुलें व्हिडिओ फिल्म पयलें म्हणून. तशेंच तुमच्या लागीं मागता आमचें हें चॅनल सबस्क्रायब, शेअर आनी कमेंट करात आनी आमकां फुडाराक उमेद दियात.